Like, subscribe, and get notified. Workers at the Sesa Vedant Kodli iron ore mines on Monday halted the transportation of iron ore, demanding payment of their full wages. The workers alleged that the company has been paying them only half of their entitled wages. Following assurances from the mine management that their demands would be addressed, the workers later resumed the transportation of e-auctioned iron ore. The workers have temporarily withdrawn their agitation till 1st January. सेजा गोवाचो ई-ऑक्शन ओवर ट्रान्सपोर्टेशन सुरवात जाल्लो आसा आनी 1 म्हयन्याचें काम आसा तें. आतां वर्कराचो डिमांड कितें आसा ते हाफ सॅलरीचेर आसा. 52 वर्कर आसा ते हाफ सॅलरीचेर आसा. त्यांचो डिमांड आसा की आमकां कामां रेग्युलरायज करा आनी ट्रान्सपोर्टेशन स्मूथ करा म्हणून. आतां तेंच्यांनी एक अल्टिमेटम जे आसा ते कंपनी मॅनेजराक दिल्लें आसा की आमकां 3 दिसांनी आमचें सोल्युशन येवपाक जाय, नाजाल्यार 1 तारखेक ते ट्रान्सपोर्ट आडयतले म्हणून सांगलां. कित्याक इतलीं वर्सां जालीं आमी पळयता की 2012च्यान ते आयज 2025 सोंपता, 26 स्टार्ट जातले. ते तांकां काम ना, ते खंय तरी घरा कडेन बेकार आसा. सो तेंचो आतां ऑप्शन जेन्ना ट्रान्सपोर्टेशन सुरवात जाल्या सो तांकां कामाक रेग्युलरायज करचे म्हणून ताचो एक डिमांड आसा. त्याच बरोबर शेजारचे त्या सायडीच्यान नॉर्थ गोवा खंय तरी मायनी चलता जाल्यार हांगा ना जाल्यार थंय तरी एडजस्ट करून त्यांची रोजी रोटी जी आसा ती चलपाक जाय, हो तांचो डिमांड आसा आनी आमी तांकां फूल सपोर्ट करता. तुज्या वाटेच्यान तांकां कितें सपोर्ट मेळटलो? तुज्या वाटेच्यान सपोर्टा तूं कितें म्हणून आमी सदांच हे वर्करां वांगडा आसा, ट्रक ओनर्स आसा त्यांचेर खंयी त्यांनी स्ट्रायक केले आनी त्यांची कितेंय डिमांड आसली आमी सदांच त्यांचे मदीं आसून आमी खंय तरी एक कन्क्लुजन काडपाक वेळोवेळ तांकां पावल्ले आसा आनी आयज तेंच्यांनी स्ट्रायक हांगा केल्लो आसा. हांव सपोर्ट दिवपाक येयल्लो आसा. म्हाजे वटेन जो प्रयत्न जातलो तो हांव करतलो. इश्यू म्हणजे आमची भुरगीं बेकार आसा आणि हे आता काम चालू करपाक जाता. त्यांचं हे करचे प्रॉब्लेम कितें आसा पयलीं सॉल्व करचे आनी मागीर एकमेकाडे उलोवन सोल्युशन काडचे न्ही. प्रॉब्लेम जावपाक जायना. प्रॉब्लेम कितें म्हणल्यार सध्या आसा कितें आयज हांगा एक्झॅक्ट प्रॉब्लेम कितें म्हणल्यार लोक सध्या हांगा जमलेले आसा ते कित्याक जमलेले आसा? ते कामगार लोक ते म्हणजे पयलीं काम करताले, तांकां आपकार कितें दिता तांकां म्हणटा आमचें सोल्व कर, आमकां खंय तरी एडजस्ट करा कामाक आनी मागीर हें करा म्हणून. आनी इश्यू जाला हांगासर कंपनीन आमी हांव एक VRS घेतलेलो कामगार. हांव वेदांतान काम करतालो पयलीं. कंपनीन VRS काडली जुनान, ती हांवें VRS घेतली आनी VRS दिता आसतना कंपनीन एश्युरन्स केलें की जो न्यू फिटमेंट 15 जानेवारी फिटमेंट सायन जालो त्या फिटमेंटा प्रमाणे आमी तुमकां पयशे दितले एज पर हे कॅल्क्युलेशन करताले आमी आनी ते तुमकां पयशे दितले आनी VRS घेतले. आमी VRS ते खातीर आमी सगळ्यांनी VRS सायन केली कित्याक न्यू फिटमेंट जाला, बेज सॅलरी पयशे मेळटले आनी ते खातीर आमी दिली. आनी जेन्ना कॅल्क्युलेशन केलें पयशांचें कॅल्क्युलेशन केलें तेन्ना कंपनीन डायरेक्ट आमकां जो पयलींची रिवायज पयली सॅलरी आसा, पयलींची सॅलरी आसा जानेवारी पयलींची सॅलरी आसा ते सॅलरीन आमकां पयशे काडून दिले. म्हणजे अंदाजे एकदां 3, 3.5 लाख 4 लाख अशे कमी पयशे काडले आनी दिले. म्हणजे सरासरी फटींग म्हणा आमकां सामकी. येदी व्हडली कंपनी, जो कंपनीचो चेअरमॅन अनिल अगरवाल जी तो 21,000 कोटी लोकांक दान करूं शकता. अशें दान करता आनी कामगारांक रडयता. कितें फायदो दान करूं असले हेजे? कितले वर्सां तेणी आतां पयर तेणी पेपराचेर न्यूज फ्लॅश जाल्या तेन्ना 21,000 कोटी दान केले म्हणून. आनी इतलो दानशूर मनीस तेजे कंपनीन आमी काम करता आनी त्या कामगारांक अशी फटिंगवण करता, हें खंय सुद्दां खरें दिसता तुमकां? फेस्टिवल रांपोणकारांचो उत्सव मनोवया गोंयकारांचो. हैया है उत्सव फुलया रांपोणकारांचो. हैया है. This Christmas season, may your home be filled with warmth, comfort, and the quiet happiness that comes from being together. As winter settles in and the nights grow longer, may there be moments of laughter, familiar traditions, and simple joy that make the season feel timeless. May this time of the year invite reflection as well as celebration, a chance to appreciate what has been and to look ahead with hope for what is yet to come. Whether you're gathered around a table
sharing stories, or enjoying a peaceful moment by yourself, may you feel surrounded by goodwill and kindness. Above all, may the spirit of Christmas remind us that joy is meant to be shared, love grows through generosity, and the magic of the season belongs to everyone, wherever you may be, no matter your age or from where you come. Wishing you a Merry Christmas and season filled with warmth, wonder, and heartfelt cheer, and also wishing you a Happy New Year 2026.